Jeremia, prăvădecea pusă între văză. Mugea sără văză o hind hăbdaită, ane șimtaită, de-a gole în cei căta. Uleită to sără spor. De gol, muge părcec sărăită, de-a gole avuși, sără spor Izraelă s-o deu, așe mânta. Tu mi-e muge hind șimtaila, ane tăca poiz daunăila. Tu mi-e tăzo, sambal corumna. देखून हांव तुमच्या वायट करण्याचे फारीक फोन घेतलो उलयता तो सरस कर पूण ज्या देशांनी हांवें म्हज्या हिणाक दामलेला त्या सगळ्या देशांता हांव म्हज्या हिणांतल्या उरलेल्या बकऱ्यांक एकठांय करतलो आनी तांकां तांच्या सरोवराच्या मैदानार परतून हाडटलो ते सफल जातले आनी तांची संख्या वाडटली तांकां सोरो हांव गोवळ्यांत उपजयतलो आनी ते केदींच भियेचे ना वा आकांतांत भरचे ना तांचे मदलो एक पर्यां सुकोन बेसना उलयता तो सर्वीस कोर पळया येतले दीस उलयता तो सर्वीस कोर आनी त्या दिसांनी हांव दाविदा एक प्रामाणीक कमरेक उपजयतलो तो खरो राय कसो शाणेपणान राज चलयतलो आनी देशान न्यायनी सांबाळटलो ताज्या दिसांनी झुजाचे तारण जातले आनी इज्राएल सुरक्षीत वस्ती करतलो सर्वेस्पोर आमची न्ही ह्या नावान ताका आपय करी देवाचे उतार घे मरियम पावलोन एफेसकारांत बरयलेली एक चिठी वेले वाचो बाबा भयणी ना आदी पयस आसलेल्या तुमकां आतां क्रिस्ता जेजूच्या आयकवटान ताच्या रोगता वरवीं लागीं हाडल्यात खरेंच तो आमची शांती कित्याक दोगांची ताणें एक पोरजा केल्या तांकां दोशी करतलोय म्हणून ताणें मोडली आनी संमतीच्या कायद्या नेमाणी उपजयल्लो द्वेस आपलेच कुडीक नाटक केलो हे बरी ताणी आपणा सवे दोगांचो एक नवो मनीस रोचून हाडलो आनी शांती स्थापली आनी खुर्सा उदेशी तांची दोगांची एकूच कूड करून तांकां देवाशी पोतून हाडल्यात तांचे मदीं आसलेल्या द्वेसाचो आपणा सवे ताणें नाश केलो असो तो आयलो आनी शांती ताणें ओलगोट केली शांती तुमकां पयस आसतल्यांक आनी शांती लागीं आसतल्यांक कित्याक ताचे उद्देशी तुमकां आनी आमकां एकाच आत्म्या सवे बापा सोशी वचूंक मेळटा देवाचें उतर हें धर्मदूत जेजूशी एकटवले आनी आपणें जें केलोले आनी शिकयलोले तितलें तांणी ताका कळीत केलें तेन्ना ताणें तांकां सांगलें एक सुरेस्वातेर एकवडे येयात आनी मातसो विसो घेयात तोरेती वेती खूब जाणां आसलीं आनी जेवूं पर्यंत तांकां फुरसत नासली आनी व्हड्यात चडून ते एक सुरेश वाटेर गेले ते वेतात ते पळोवन सबाग जाणांनी खंय ते पारकिले आनी पांय वाटेन सगळ्या नोगरांत थंय बेगी बेगीन गेली आनी तांचे आदी पावली आनी व्हड्यांतलो भायर सरतना पुष्को लोकांचो जोमो जेजून देखलो आनी गवळी नासलेल्या शैलियां बरी आसली देखून तो तांकां चुरचुरलो आनी तांकां सोबार वस्तू शिकोवंक लागलो
जेजु क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाणी जगा क्रिस्ता